सोय सगळी पडली हो, सगळी सोय खाट्यावरून पडली. खाट्यावयल्यान सगळी सोय पडली. भरली आता ही पाय, सगळी सोय पडली माझी. अर्ध्या वळे घातलेले पळय कितें केलें. हितून घेवपाचें मसाल्याचें केला. मसालो म्हटल्यार असो गरम मसालो इल्लो घातलो, मॅजीक मसालो इल्लो घातलो. तितून घातली ही काडलेली भाजतले म्हणून, जाल्यार तेलूच सोंपलें. सगळे काबार जाल्ले आसा घरान, कोणूच हाडणारो ना. ना भरला म्हाज्या घरांत सगळें, खाणारो कोण ना. निरफणसाची पिठे करून अळम्यान घातला. अळमी उकडली पयलीं, बरी नासली ती म्हणून. आनी तितून घातले मसालो, टमाट सगळें घातला. तोंडाक लावपाचें अशें पोशांनी काडून आनी जेवपाचें. आनी पळया सोय सगळी पडली. सोलकडी करतले म्हणून आसली, सोयेची कडी आज जेवतले म्हणून. ही पळया आपा करून दवरला, ताका हें ना बाटली. इतलें तेल आसा दिवो लावंक म्हाका. आनी ही एक बाटली दिवो दवरता पिठेंत. केली पुजा बी बाये, केली पुजा.